भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाची माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जेजू क्रिस्तय मोगाच्या भावांनी आनी भयणीनो, आज करेजमाचो पयलो आयतार जावन आसा. आयचें वाचप आमकां कशें सैतान मरुभुमींत येवन जेजूक नाडिल्ल्या विशयंत सांगता. जेजू यॉर्दान न्हंयत बावतिस्म घेता. बावतिस्म घेता आसतना पवित्र आत्मो ताचे वयर देंवोन येता. पवित्र आत्म्याच्या बोळान तो मरुभुमीक वेता. ती व्हडली मरुभुमी जावन आसली. थंयसर कितेंच खावंक जेवण जावन कितेंच मेळनासलें. त्या देखून थंयसर वचून तो उपास करता, मागणें करता. कित्याक ताचें मुख्य कार्य ताणें करूंक आसा. देवाथावन ताची शिकोवण, तो स्वयं देव जावन आसलो, ती शिकोवण लोकांक दिवंक आसा. आनी ताणें मोरोन आमची सडवण करूंक आसली. त्या देखून मोगाचेनो जेजू ह्या मरुभुमीक वेता. कित्याक म्हळ्यार त्या मरुभुमींत वचून देवा थंय एक जाल्ल्या उपरांत, ताका दैवीक स्पिरितान भरिल्ल्या उपरांत तो ह्या संवसाराच्या हर एका वडणे विरोध रावंक शकतलो. आनी कसलेच खत नासतना, फातक नासतना जिवंक शकतलो. कित्याक म्हळ्यार मुखार कितें जावचें आसा तो जाणा आसलो. कित्याक मनशाक धरणी थावन रचल्लो तोय तुमचे आनी म्हजे परी कूड घेवन ह्या संवसारांत आयिल्लो. त्या देखून फिलिपिंक बरोवन पत्रांत अध्याय 2 वाक्यांश 7 वळ 7 म्हणटा, बगार मनशा सारकें जावन गुलामाचें रूप घेवन ताणें आपणाक पूर्णपणी खाली केलो. वय मोगाच्यानो, जेजून देव जावन आसल्यार आपणाक संपूर्ण रुपान खाली केल्ल्या वरवीं ताचे वयरी मस्त टेम्पटेशन येवंक साद आसलें, तळणी येवंक साद आसलें. त्या खातीर
आता मरुभुमीन तो 40 दीस उपवास आनी मागण्यांत आसतना कितले पटी देवसरान येवन ताका नाड लागून ना, पूण तें आमकां बायबलान सांगूना. सगळें जाल्ल्या उपरांत 40 दिसां उपरांत सैतान थंयसर येता ताका नाडूंक, ताका ताका सडवणे तावन ताणें करच्या त्या कामा तावन पयस करच्या खातीर तो येता. मोगाचेनो, ह्या वेळार जेजू कठीण बुखेन आसा. 40 दीस मुसोर उदक उदक नातल्या परी रावून ताणें मागणें आनी प्राजीत केलां. ह्या वेळार तो कठीण बुकेन आसतना देवसार थंयसर येता आनी ताका थाळटा. ही ताळणी आमी पळोवचें जाल्यार मोगाचेनो आमच्या सगळ्यांच्या जिवितांत येवची ती जावन आसात. पयलें जावन आसा ताळणें बुखेचें. मनशा बुखे खातीर कितें सकड करन आसात पळया. जर तुमी जानवरांक पळयशात जाल्यार एक पटी जानवरांनी तांचें पोट बरीच जाल्यार परत ती कितेंच तांच्या मुखार कितलेंय व्हडलें तुमी कालय दवरा ती खावंकूच वचनात. पूण मनीस तसो गे, मनीस तसो गे, मनशाक कितलें केल्यार पावना, मागीर आणकी काय म्हणून आशेत आशेत ताचे आशेक अंत ना. त्या देखून देवसार सदांच मनशाक बुखे खातीर नाडटा. कसली बूक ही? बूक जावन आसा पयशांची, बूक जावन आसा कुडीची, बूक जावन आसा दोळ्यांची, बूक जावन आसा पयशांची आनी सकड लेखावर ते आशा मनशा थंय आसा. त्या देखून मनीस सदांच बुखो, कितलें मेळ्ळ्यार कितलें आसल्यार पावोंकच पावना. त्या देखून सैतान थवळ थवळ येवन मनशाक फातकाक ओडता आनी ताका सांगता कितेंय जावं दी, तूं मात्र म्हजो आसा, तुजी बूक थांबय. वय मोगाचेनो, भुमी वैकुंठांत सकड आसलें कितेंच उणें म्हूण नासलें थंयसर. तांकां जाय पुरतीं फळां आसलीं पूण आड व्हरलेलें फळ खायचें म्हणूनच नासलें. जाल्यार तें आड व्हरलेलें फळ खेलें न्ही गी. कित्याक तांकां भूक लागली म्हणल्या खातीर न्ही, आशे खातीर तांणी तशें केलें. त्या देखून जर करिस्माच्या वेळार तुजी बूक तूं रावोंक आशेताय, तुजी ती आशा दामोवंक आशेताय तर खंडीत जावन तुवें निश्चेव करी जाय. वय मोगाचेनो मस्त जाणां निश्चेव करतात, साकर खायनात, बिडी सिगरेट ओडिनात, सोरो पियेनात आनी तसली अनेक दंडवणी ती करतात. कित्याक जेजूनच आमकां सांगलां, जर बुकेच्या विरुद्ध तुका लढाई करीत जाल्यार खंडीत जावन तुवें उपवास करीत जाय. कोण खरो उपवास करता ताची जिणी बदलाता. त्या देखून मोगाचेनो उपवास केल्यार खाली सोंड दिल्यार मात्र पावना. तें कितें तूं सोडताय तातूंत कितें तें आयवोज उरता, तो आयवोज तुवें दुबळ्या धाकट्यांक दिवंक आसा. कित्याक म्हळ्यार तुज्या दान धर्मा वरवीं तुजें थंय बरेंपण येयसय. दुसरें जावन आसा सैतान जेजूक नाडटा दौलते विशयंत. वय संवसाराची सर्व धन दौलत ताच्या मुखार हाड म्हणटा, हे सकड हांव तुका दिता, हे म्हजेंच हांव तुका दिता, म्हाका नमस्कार कर. वय मोगाचेनो, आजय संवसारार मनशाक सैतान तोबोळ नाडूनच आसा. ह्या संवसाराची हर एक सोबीत वस्तू आकर्शण ताचे थंय येता आनी त्या आकर्शणाक लागून आमी कितले पटी पडटा. वय मोगाचेनो, मस्त जाणां तांची कुटुंबां विबाडून गेल्यांत.
कितल्या जाणांची कुटुंबां आशे खातीर तान धन दौलत आपणोवच्या खातीर दुसऱ्यांक आपणाचें दौलत दाखोवच्या खातीर कितलीं जाणां नास जाल्यात. वय मोगाचें पयलें जावन आसा लेखा व्हरतें लोन काण घेवचें. वय बायल भुरग्यांक कळनासतना कितल्या गोवांनी वचून व्हडलीं व्हडलीं लोनां काडल्यांत. फारीक करूंक तांचेर जायना पूण लास्ट थोड्या जाणांनी सुसायड करून मेल्यांत. सकड लोन त्या बायल भुरग्यांच्या वयर येवन पडलां. तांणी भीक मागा जाय पडला. लेखावरती आशा, लेखावरती धन दौलताची आशा. मोगाचें न्हू घरांत आमकां देवान कितें दिलां तातूंत जर आमी संतोश पावोन जाल्यार आमकां मेळिल्लें तें आमी बऱ्या तरान वापरीन जाल्यार खंडीत आमच्या जिवनांत सूख आसतलें. त्या खातीर आमी चड आनी चड जाग्या खातीर जावं दी, ह्या भांगारा खातीर जावं दी, ह्या नमणे वार वस्तूंच्या फाटल्यान वचून आपणाकच विबाडोवच्या बदलाक कितें देवान दिलां तेंच आपणोवन कितले खुशेन ह्या संवसारांत आमी जियेसय. त्या देखून सैतान तुमकां घडये घडये नाडटा. वय मोगाचें न्हू कितलीं जाणां आज जैलांत आसात. कितलीं जाणां आज तांचे कुटुंबांत पयस गेल्यांत. कितले कुटुंबां नास जाल्यांत ह्याच कारणा खातीर जावन आसा मोगाचें न्हू. त्या देखून असल्या ताळण्या जावन आमी पयस रावूं जाय. जेजू आमकां शिकयता, जेजू आमकां सांगता केदाळा तूं देवाचे उपादेश पाळताय, देवाचें उतर तुज्या काळजांत तूं दवरताय, तीच सकत म्हणून तूं घाण घेताय, त्या दैवीक सक्तेन तूं चलताय तर सैतानाचेर तूं खंडीत जावन जैत व्हरतलोय. तिसरी टेम्पटेशन जावन आसा खंडीत जावन मोगाचें न्हू देवसार जेजूक एक देवाकच चॅलेंज करूंक सांगता. एक उंच उबार जाग्यार जावन मंदिराच्या उंच्या जाग्यार जावन उडोवंक सांगता. देवदूत येवन तुजी रक्षण करतले. देवाक चॅलेंज कर, तूंच व्हडलो म्हणून दाखय, तूंच देवाचो पूत म्हणून दाखय. वय मोगाचें न्हू आज मनीस ताच्या अहंकारान देवाकच चॅलेंज करनासा. देवाकच सांगून आसा तूं खंय आसाय, तूं आसल्यार हें कितें अशें जायजें आसलें, तूं नाय देवाक सोडून येतात. इल्लेशे कश्ट आयिल्ल्या वेळार देवाकच आमी सवालां करूंक वेता. वय मोगाचें न्हू आमच्या जिवनांत हें सदांच घडटा. इल्लेशें चड उणें जाय जाल्यार पयलें आमी करचें ब्लेम जावन आसा देवाचेर. सुरवेर जावनूच तें पातक आमच्या जिवनांत आयिल्लें. वय आदाव कडेन विचारल्या वेळार आदावन सांगिल्लें तुवें रचयल्ल्या त्या स्त्रियेन म्हाका फळ खावंक दिलें. देवाचेरच ताणें अपराध मांडलो. वय मोगाचें न्हू आज आमी जेजू जावन शिकया. देवाक मात्र मान दिवंक आमी उडास दवरिसय. देवूच आमचो रचणार. कोण सदांच ताका मान दिता, ताच्या उतरां प्रकार चलता, ताका ताची जिवीत खंडीत मेळटलें. तर मोगाचें न्हू ह्या खरेजमाच्या वेळार सैतान तुमकां तवळ तवळ नाडटलो. हर एका वस्तून तुमकां नाडटलो. ल्हान ल्हान झगडीं करूंक पळयतलो. एकामेका दुस्मानकाय हाडूंक पळयतलो. तुमची आशा लेखा वर्ती करतलो. पूण जागृत रावा. जेजून सांगिल्लीं ती उतरां उडास दवरा. मागणें करा, उपवास करा आनी दान धर्म करन हो कोरेस्म बऱ्या तरान 40 दीस देवाक समर्पीत जाल्ले दीस ते जायशे करा. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आतां आमी गायनांत भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. रक्षक जेजू तुका पयतसा, तुका
जेजू तुका आपयतासा तुका आपयतासा कष्टांनी नष्टां सांप्रल्यानो मोतीची ईजा भोगतेल्यानो कष्टांनी नष्टां सांप्रल्यानो मोतीची ईजा भोगतेल्यानो शांतेच्या बंदरां आपल्या गोपान तुमकां तो आपयतासा शांतेच्या बंदरां आपल्या गोपान तुमकां तो आपयतासा खंयच्या कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतासा तुका आपयतासा पातकाच्या कणकान बुडून आसच्या परवस सांडून रोडून बसच्या पातकाच्या कणकान बुडून आसच्या परवस सांडून रोडून बसच्या विश्वास फांकून रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयतासा विश्वास फांकून रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयतासा खंयच्या कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतासा तुका आपयतासा. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण तिच्या फ्रेंडाच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या फ्रेंडाची भलायकी मस्त पाड जाल्ली आनी ताका ताप येतालो आनी ताच्या दोळ्यान कठीण दूख आशिल्ली. तवळ हांवें ताका हॉस्पिटलाक आपोवन व्हेलें आनी डॉक्टरान सगळे तपासणी कर म्हणलें की ताच्या दोळ्याचें ऑपरेशन करीचें पडटलें म्हणून. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां हांव कळनासतना सदांच उसारण तिच्या खातीर मागतालीं. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हज्या फ्रेंडाचे ताप कंप्लिटली गूण जाला आनी दोळ्याच्या ऑपरेशनाची गरज नासतनाच ताचे दोळे आतां संपूर्ण तरान बरे जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां. जेरेमाया चॅप्टर 29 वर्स 12 and 13. तुमी म्हाका उलो मारतना आनी म्हजे लेगीत मागतना हांव तुमकां कान दितलो. एक भाव देवान ताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा हांव गल्फान जॉब करनासा आनी म्हजे विजा रिन्यूवल जावंक जायते प्रॉब्लेम आसले आनी कंपनीन सांगलें की म्हजी विजा रिन्यू जावचें ना म्हणून. त्या वेळार हांव जायते भियेलो आनी हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां हांव कळनासतना उसारण मागतलो. तशेंच दनपारां 2:45 to 4 o'clock म्हणसर चलच्या सक्रामेंताच्या आराधनांत हांवें जेजू लागीं म्हज्या विजा रिन्यूवला खातीर मागलें. देवान म्हजी मागणी आयकलें. आतां म्हजी विजा रिन्यू जाला देखून हांव धन्य देवाक काळजान थावन अर्गां दितां. मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 8. निजाकी जो कोण मागता तो घेता, सोदतल्यांक मेळटा आनी बडयतल्यांक उक्तें जाता. आतां आमी जुवांव सुवांचेल अध्याय 1 वळ 1-14 म्हणसर उसारया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. John 1:1-14. वेळा काळा पूर्वी शब्द आशिल्लो, शब्द देवासोवे आशिल्लो, शब्द देव जावन आशिल्लो. वेळा काळा पूर्वीच तो देवासोवे आशिल्लो. सर्व वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्ल्यो आनी रचल्ली खंयचीच वस्त ताचे विणे आयिल्ली ना.
रसले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो आनी तो जीव मनशाकुळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो उजवाड काळोखांत प्रकाशता ताका आटापूंक काळोखांच्या निमती जाले ना. देवान धाडलो एक मनीस आसलो ताचे नांव जुआंव. हो मनीस साक्ष दिवंक आयिल्लो आपणा मारिफात समेस्तांनी सतमानशाक उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हूण तो आयिल्लो. उजवाड तो न्हय आसलो, उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयिल्लो. हर एक मनशाक उजवाडायतलो खरो उजवाड संवसारी येवचो आसलो. तो संवसारांत आसलो पूण ताचेच मारिफात जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना. तो आपल्या मदें आयिल्लो आनी ताचे स्पर्शेन ताका घेतलो ना. पूण आपणाक स्वीकार केल्ल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. ती जल्माली न्हय रक्तमासा वरवीं वा कुडीचे सैमीक ओडणे वरवीं वा मनशाचे कुशे वरवीं बगार देवा वरवीं. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी कुरपेन आनी सतान भरली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली. एक भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या सबार बरेपणा एक बरेपणा खातीर देवाक अर्गां दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजो पासपोर्ट जावचे खातीर आनी कॅनडाचे PR जावचे खातीर ड्रायव्हिंग लायसन्स मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घाल्लें. ही सगळीं म्हजी कामां बऱ्या तरान जावचे खातीर मागोवंक हांवें विनंती केली. ताणें दिल्ली देवाची उतरां हांव कळनासतना उसारून मागतलें. देवाचे कृपेन म्हजो पासपोर्टूय जालो, कॅनडाचे PR समेत जालें आनी थंयसर ड्रायव्हिंग लायसन्स सयत म्हाका मेळ्ळें. मात्र न्हय थंयच्या एका बऱ्या हॉस्पिटलांत म्हाका काम सयत मेळ्ळें देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. Isaiah chapter 43 verse 4. तूं म्हजे दिश्टीन मोलादीक देखून तुका मान फोवो आनी हांव तुजो मोग करता देखून हांव तुज्या बदलाक मनशांक दितां आनी तुज्या जिवा बदलाक राष्ट्रांक दितां. एक भयण देवान तिच्या कुटुंबाच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या घोवाक ब्रेन हॅमरेज जाल्लेलें आनी तवळ आमकां कितें करीचें म्हूण कळ्ळें ना. आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालून आमचे खातीर मागा म्हूण आमी विनंती केली आनी ताणें दिल्ली देवाची उतरां आमी कळनासतना उसारून मागणें करनासलें हांव. देवान आमचें मागणें आयकलें. ताचें ट्रिटमेंट आतां बऱ्या तरान जावन तो आतां बऱ्या भलायकेंत आसा देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच आमचें एक घर आमी कोणाकी भाड्याक दिल्लें आनी थंयसर ती वचूंक आयकनासली आनी सबार प्रॉब्लम्स आमचे मदें उब जाले. तवळ हे सगळे प्रॉब्लेम रिजॉल्व जावचे खातीर आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी ताणें दिल्ली देवाची उतरां आमी कळनासतना उसारून मागतलें हांव. खंयचेय प्रॉब्लेम जायनासतना बऱ्या तरान ते प्रॉब्लेम रिजॉल्व जालें देखून हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. Isaiah chapter 45 verse 2. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काश्याच्या दारांची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, तुवें तुज्या पुताक धाडन आमा समेस्त मनशांक एक देख तुवें दाखयल्या. आमी मनशापणांत आसतना आमकां खंडीत जावन सैतान नाडूंक येता. तवळ तवळ ताणें नाडटना आमी पडटा. पूण जेजून आमकां शिकयलां देवाचें उतर, तुजें उतर कोण सदांच वाचता तें आपणाच्या जिवनांत लागू करता आनी ताचे प्रकार चलतल्या मनशाक कोणाकच बियेज म्हणून गरज ना. कित्याक तांतू आसा सकत सैतानाचेर ताळणेचेर जैत व्हरची ती सकत त्याच तुज्या उतरां मारिफात आमकां मेळटा. मोगाळा बापा, आज आमकां समेस्तांक आमच्या हर एका कुटुंबाक तुज्या देण्यांनी आनी आशिर्वादांनी बरो. पवित्र वांचलान सांगिल्लें हर एक उतर सदांच वाचून ताचे प्रकार चलोवंक कृपा आनी आदार आमकां दी. आज आमी विशेश तरान मागता आमच्या युवजनां खातीर आनी भुरग्यां खातीर, परीक्षा दिवच्या हर एका भुरग्यां खातीर आमी मागता. सुमया जेसू,
तांच्या संगातार रावून तुज्या पवित्रत्मेच्या बळान तांचें जीवन उत्तम कर. कितें ते वाचतात तें बऱ्या तरान उडास्त व्हरून बरोवंक आनी येवच्या परिक्षेंत पास जावन एक बरें जीवन तांकां मुखार फुडार मेळचे खातीर आमी मागतां. हे आमी मागतां त्याच जेजूच्या नांवान. आमेन. प्रेज द लॉर्ड मगोचनो. आयच्यो कळोवण्यो ह्या परी आसात. सेंट सेबॅस्टियन्स चर्च पेर्मनोर हांगासर चोरनासच्या रितेरेसो आयचो 3रो दीस जावन आसा. आज विशेष मागणे सर्व युवा जाणां खातीर आनी भुरग्यां खातीर सकाळीच्या 9 वरांतावन 11 वरां पर्यंत मांडून हाडला. परत म्हणटा, आज विशेष मागणे सकाळीच्या 9 वरांतावन 11 वरां पर्यंत सर्व भुरग्यां खातीर आनी तशेंच युवा जाणां खातीर मांडून हाडला. आमच्या घरांत असल्या सर्व युवा जाणांक आनी भुरग्यांक वोत्तयेचें आनी मोगाचें आपोवणें जावन आसा. तशेंच सांजेच्या 4 तावन 8 वरां पर्यंत आज ओपन आउटरीचचो 3रो दीस जावन आसा. आर्गांवाखाणी शिकोवन मिसाचें बलिदान पवित्र साक्रामेंताचें विशेष आराधन त्या सुवातेर मांडून हाडला. फादर सिप्रियन पिंटो, फादर बाजील वाज, ब्रदर प्रकाश आनी आमचे एंटायर डिवायन मर्सी टीम थंयसर हजर आसतले. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया आनी सोम्याची दैवीक आशिर्वादान जोड घेवया. सेंट लॉरेन्स चर्च बोंदेल मँगलोर मांडून हाडटा कारिज्माची विशेष रितीर. सोमाराच्या दिसा मार्चच्या 10 तारखेर फादर अँड्रू लियो, ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी टीम त्या सुवातेर हजर आसतले. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया आनी सोम्याची दैवीक आशिर्वादां हांगासर आमी जोड घेवया. ही रितीर सांजेच्या 4 तावन 8 वरां पर्यंत आसतली. सेंट राफायल्स चर्च बद्यार मांडून हाडटा कोंकणी विशेष कारिज्मातीक रितीर. 11, 12 आनी 13 तारखेर ही रितीर आसतली. मार्चाच्या ह्या 3 दिसांनी आमी व्हडा संख्येन भाग घेवया. फादर रोशन क्रास्ता, फादर अनिल किरण SVD, डिवायन मर्सी टीम आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश त्या सुवातेर हजर आसतले. येया मोगाचेनो व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया आनी सोम्याची दैवीक आशिर्वादां ह्या रेतीरेद्वारी जोड घेवया. ही रेतीर सांजेच्या 4:30 तावन 8 वरां पर्यंत आसतली. ही रेतीर सांजेच्या 4:30 तावन 8 वरां पर्यंत आसतली. तशेंच मोगाचेनो ज्ञानाश्रम कन्व्हेन्शन मार्चच्या 14 आनी 15 तारखेर आसतले. ज्ञानाश्रम कन्व्हेन्शन मार्चच्या 14 आनी 15 तारखेर आसतले. ह्या दोनी दिसांनी सांजेच्या 5 वरां तावन 9:30 वरां पर्यंत हे कन्व्हेन्शन मांडून हाडला. जागो जावन आसा सेंट अर्नल्ड स्कूल ग्राउंड, अंधेरी ईस्ट, मुंबय. कोंकणींत आनी इंग्लिशांत हे कन्व्हेन्शन आसतले. फादर रविंदर रेड्डी SVD हैदराबाद, फादर इवन गोम्स SVD मँगलोर आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश डिसोजा आनी एंटायर डिवायन मर्सी टीम त्या सुवातेर हजर आसतले. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया आनी सोम्याची दैवीक आशिर्वादां ह्या रितीरेद्वारी जोड घेवया. सडीत विवराक 7400159202 ह्या नंबराचेर तुमी कॉन्टॅक्ट कर येता. फातिमा मायाची फिरगस अंबरनाथ वेस्ट मांडून हाडटा कोंकणी विशेष रितीर 1 दिसाची 16 तारखेर सकाळीच्या 10 वरां तावन सांजेच्या 4:30 वरां पर्यंत. फादर मॅक्सिम डिसिल्वा, ब्रदर प्रकाश आनी एंटायर डिवायन मर्सी टीम त्या सुवातेर हजर आसतले. येया मोगाचेनो व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया आनी सोम्याची दैवीक आशिर्वादां आमी जोड घेवया. मोगाचेनो ह्या बरवशाच्या वर्सा दुसरें होली लँड टूर आसा केला. मेच्या 13 तारखेर थावन मेच्या 20 आनी 4 तारखेपर्यंत. आसक्त असलेल्यांनी बेगीनच 9082662636 ह्या नंबराचेर कॉन्टॅक्ट कर सडीत विवार घेवं येता. देव आमकां सर्वांकी ताच्या आशिर्वादांनी, बेसवांनी आनी कृपेनी भरून दी. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हाका PCOS प्रॉब्लेम आसलें आनी हांव वखदां काणयो नासलें. सबार तेंपात हांव वखदां काणयो नासलें तरी म्हजें प्रॉब्लेम सॉल्व जावन नासलें. तवळ आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी कळनासतना उसारन भवार्थान मागतालीं. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां त्या प्रॉब्लेमांतल्यान म्हाका संपूर्ण सुटका मेळ्ळा देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्घ्य दितां. झकराया चॅप्टर 12 वर्स 10. पूण दाविदाच्या घराण्याचेर आनी जेरुजलेमाच्या निवासियांचेर हांव दयेचो आनी मागणेचो आत्मो वतलो. एक बहीण देवान तिच्या घरकाराच्या जिवितांत देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हजो घोव दुबय काम करतलो
आनी थंयसर ताचें काम अचानक गेलें. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां घालून आमचे प्रॉब्लेम सांगून आमचे खातीर मागा म्हण आमी विनंती केली आनी ताणें दिल्ली देवाची उतरां आमी कळनासतना उसार मागतले. हांव देवान आमचें मागणें आयकलें. आतां म्हज्या घोवाक एक बरेंतलें बरें काम मेळ्ळें देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 66 वर्स 13. जशें एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता तशें हांव तुमकां बुजयतलो. जेरुसलेमान तुमकां बुजवण मेळटली. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण UK थावन देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या अजापा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा सुमार 5.5 वर्सां थावन म्हाका एक बरें काम नासतलें आनी तवळ तवळ म्हाका टेम्पररी काम मेळटलें. एक बरें परमनंट काम मेळचे खातीर हांव सदांच मागून आसलें आनी सकाळीं दनपरां सांजेर युट्यूबरांच्या मागण्यार हांव कळनासतना भाग घेतलें आनी थंयसर मेळची देवाची उतरां हांव कळनासतना उसारून मागतलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां 5.5 वर्सां उपरांत म्हाका एक बरें परमनंट काम फावो जालें देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 44 वर्स 3. कित्याक तानेल्ले धरणीर हांव उदक वतलो आनी सुके भुंयचेर उदकाचे व्हाळ. हांव तुजे संततीचेर म्हजो आत्मो वतलो आनी तुज्या भुरग्यांचेर म्हजो आशिर्वाद. एक भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा हांव प्रेग्नंट आशिल्लें. सुमार 3 म्हयने उपरांत कॉम्प्लिकेशन येवंक स्टार्ट जालें आनी म्हाका कंटिन्यू ब्लिडींग जातालें. ब्लिडींग स्टॉप जावचे खातीर आनी म्हजी डिलिव्हरी बऱ्या तरेन जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी ताणें दिल्ली देवाची उतरां हांव कळनासतना उसारून मागतलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां ब्लिडींग स्टॉप जावन बऱ्या तरेन म्हजी डिलिव्हरी जाली देखून हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 42 वर्स 16. हांव कुर्ड्यांक अपरिचीत रस्त्यार चलयतलो. तांकां वळख ना त्या मार्गांनी वाट दाखयतलो. तांचे मुखलो काळोख उजवाडांत बदलितलो आनी वांकड्यो तिंकड्यो वाटो नीट करतलो. हें हांव करतलो केल्ले शिवाय रावचो ना.